नंदिनी नजरेहाक तुमकां बरें स्वागत. आज हांव वडी आंबट करता आसा. वडी म्हळ्यार ते कुवाळ्या वडी एके उडदा वडी म्हूण म्हणटात ताका. ते आंगडी मेळटा तिके दाटा दाटा आसल्यार तिके लायक पातळ आस म्हण जाल्यार अशी जी तेलान भाजूचे तिची दाट आस म्हण जाल्यार तेलान तळून काडची. ते हे वडी अशें आसता. हे वडी आंबट तुमकां जेवणाक शीता कालोवणेक भायर लायक जाता. एक वेळा करून पळया ती तुमी. हाका कसं बरें इंग्रिडियंट्स जे पडटा म्हूण हांव सांगता. इंग्रिडियंट्स वडी एक कितली सान कडून चिंचाम, मागीर 5 बाजील मिरसांग काडा हांवें, मागीर एक व्हड ओळ्याचे हे सोयी, एका सान नाल्ल जाल्यार सगळे नाल्ल घाला ते, मागीर सासाम, मीठ, थोडं तेल. आता फस्ट एक मसालो वाटूया. सोय घालता आसा ओळ्याची एक सोय घाला. तुम्ही सान नाल्ल म्हणून जाल्यार सगळे नाल्ल घालता. मागीर हे 5 मिरसांग घालता. घाट मिरसांग ताका मस्त काय तिखसाण आसना. मागीर इतले चिंचाम उदक घालून हे वाटूचें. ते मसालो इतले नाही जाले हाका एक सारा चमचेन तो एक चूर एक चमचा सम घालून वापस ते नयाचे वाटचे आसा. ससम घालून वाटिलाय. आता ते आयदनां घालया. आता हे मसालो आयदन घालया. आता मिक्सी धुवन त्या उदक घालया. म्हळ्यार हे आतां तूं पातळ केल्यार मागीर तुमकां वडी तोंड आनी हें करता कट काडून मागीर दाट जाता ते आपल्या पीक कालवणी चिकेची मस्त दाट लायक जायना ती पातळ लायक. मस्त दाट जालें ताका आनी सारको उदक घालता हांव. कालवणी कितली जेवका तितली पातळ केल्यार मागीर दाट जाता. वडीन थंय मिरसांग आसा जाल्यार मीठ मातशें पडोवन घाल का. आता हांव सुमार मसालो सुमार आसना ताजे खातीर तांदूळ एक 2 चमचे घालता हांव. लायक एक कतकत येवका हाका. हे आता कतकत येव भितर आमी ते वडीक तोंड दवरया. आता तेल तापले वडी तोंड दवरया. वडीचे कलर चिके ब्राऊन कलर येवता. सामार हें करून तोंड काळे जाता तशें हें करून ते गड भितर काळे जाता. तेजे खातीर तांबडे कलर येता. तांबडे कलर इतले आयल्यार पुरो. इतली पुरो हांव आतां काडटा. पळय इतले तांबडे जाले ते कुरकुरी जाला. हें आतां अशी कट करून अशी खंयच्या काही बरें लायक जाता. कतकत सूर जाला जाल्यार ते सम कतकत येवं. पळय आतां सम कतकत येता आसा. आतां हें बंद करता. गॅस बंद करता. आता हांव फोडणाक दवरलें तितलें तेल घालें. हें तेल तापो मागीर एक सासम करपा मात घालची फोडणाक. सासम घालता. आतां करबेव घालया. आतां सासम जालें. आतां हांव घालता आसा. आता वडी आंबट जाला. मागीर वडी ते तळेल आसा पळय ते निवला ಸ್ವಲ್ಪ. वापस हें घालून वापस कतकत काडून ना हें आतां हाका घालचें. ताका इची तिंबून पळय वडी
ऑर्डर जाता ते तुका जेवता खावचें तुमकां आयकलास करता हुनच वडी आंबट रेडी. आता वडी आंबट रेडी जाला. अशीच तुम्ही एका वेळा कोण पळयात कशें जाता म्हण सांगून आयकलास जाता. आनी हे वडी आंबटच न्हय ते विंगड विंगड नमुनेर करता ते. हांवें ते सासम घालून करचें हांवें विंगड जेणं केलो जेणं कोथंबरी मेथी ते मसालो वाटयता आनी ते घालून करता ते दुसरे दुसरे नमुन्यान करता ते. हांव फुडें देखून हांव करची अशी आमगेले घरा पुरो जेणे लायक करता ती. मागीर हेच आंबट आसना वडी घालून अशी हेच मसालो सासम घालून हाका ब्राह्मणशिपुरे हांगाचे बज्जंबडे म्हूण करता ते. म्हळ्यार हेच मसलाक बिस्कूट आंबडो तळून तांतूं घालता ती. तदनंतर ते बिस्कूट आंबट फुगून हितून लोड जाता ते तुका बौला घालून खावचेक म्हळ्यार ताका चटणी बरय नाका ताका सगळं त्या बरें लागून आसतना ते ब्राह्मणची चड जेवण करता ती. उडपांत आमगेले एक अनंतेश्वर देवस्थानान नगारी हॉटेल म्हूण आसा ते बज्जंबडेक फेमस ते. थंय केन्नाय आसा ना जाल्यार आमी बरें थंय वचून खावचें आशिल्लें. मागीर आतां हांव करूं शिकली ना आतां हांव हांगा करता हेच आंबट घालून बिस्कूट आंबट घालून वडी बदलाक तितलेच डिफरन्स आसता. तुम्ही एक वेळा अशीच हें कोण पळोवन कशें जालां म्हूण म्हाका सांगात. थँक्यू.